हे आमचे काजी आमचे कोण तरी काय उज्या घातलो देडाक सुमार आणि आम्ही 5 विकेटी कापयल्लो ती पावली आणि त्यांच्यानी असं उजो पालयलो कडेन उदीक सोंपले म्हणून ते आता उदीक हाडपाक गेला तितलो आमी प्रयत्न केलो पालोवपाचो तरी आमी पालयताय पळय मातशें हे आहा खंय पडलो उदक सारको नादोड्या पावलो नादोड्या बायपासार पावलो रो उदो पेटलो सारको. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. तुमकां कितें लॉस कितें जाला बी हय आमचे मातशे काजे पेटले आनी लोकांचे काजी दोळ्या हय हय मातशे थोड्यांचे हे जाल्ले आनी वयर दोंगर पेट्रोल सगलो ह्यो दोंगर काय सांगू शकना की 5 विकेटी येवंक जाय आं. आमी तरी पालोवपाचे प्रयत्न करता पूण जायना उजो आनीक वारो मारता फुटने इतली फायर ब्रिगेड हय इतली तेंच्यानी सांगला उदीक हाडटा. तो कॉल आयल्लो तो दोनांक ग्रास फायर म्हणून येयल्लो जे कड्डाक उजो लागला नांदोडा बॉम्ब वाडा म्हणून आमी थंय तुरंत टर्न आवट केली गाडी आनी पावले जाल्यार पळयता जाल्यार थंय आमकां एकटो लोकल पिपल थंयसरलो मेळ्ळो प्लस आमचो फायर फायटर एक आशिल्लो तेणी आमकां थंय दाखयली वाट आमकां खबर नासली भितर गाडी वयता काय ना ती आनी नेरो रोड आसलो सो आमी तेणी आमकां गायड केले सो तशें आमी भितर गेले गाडी घेवन गेले भितर जाल्यार फूल हे मैदान जे आसले ते पेट्टाले आनी इतलो वारो आशिल्लो ते वाऱ्यान आमकां थंयसर तो कंट्रोल जायना जालो सो आमी आमची गाडी आमची आसली पळय ती आमी होज आमी लायले आनी तो उजो कंट्रोल करपाचो प्रयत्न केलो आमकां थंयसरल्या लोकांनी आपले गाडये आमचे पंपाचें उदक दिलें तेंचे बोरींग आसा थंय ते प्लांटेशन तेजे चालू जालें ते प्लांटेशन तेंचे आमी सगळे वाचयले अशे थंयसर 4-5 जाण लोकल पिपल आसले तेंच्यांनी आमकां बरी हेल्प केली तांकां हांव एप्रिशिएट करता अशेंच लोकांनी आमकां हेल्प करून ते ना जाल्यार आमचे कडेन तो सादारणपणे कंट्रोल जावचो नासलो असो उजो आसलो 4 ओनर आसले पळय ते तेंचे आमी सेफ केले प्लांटेशन सेफ केले एकट्याचेच बोड्याचे जे आमी ते पावच्या पयलींच तेचे जळयले जे तो तेजें नांव जावन आसा कितें तेजें नांव शांताराम गावस म्हणून शांताराम तेजे सादारण 80,000चे नुकसाण जालें तेजे काजू आनी गारफा आशिल्ली तेजी ते जळ्ळी व्हड्याची सो आमी ते वाटोवंक पावले ना आमी ज्या टायमार पावले तेन्ना जे हे 4 ओनर आसले तेंचे आमी वाटयले आमी उजो ते पावोवंक दिले ना तेंचें नांव जावन आसा प्रज्वल गावस संजय गावस गजानन गावस आणि गुरुदास गावस हे सगळ्यांची आमी प्रॉपर्टी वाजयली तेंचे प्लांटेशन सेफ कितले जाले साधारण 5 लाखाचे आमी सेफ केला तेंकां जे 5 लोक आसले तेंचे साधारण भरपूर प्लांटेशन जालां बरी कलमां आशिल्ले तेंचे माड आसले पोपळी बी अशे खूब तेंचे प्लांटेशन आसले थंयसर सरावंडींग कितले एरियाक उजो पेटलो सरावंडींग एरिया म्हटल्यार साधारण 10,000 स्क्वेअर मिटर जातले चड जातले 10,000च्या वयर जातले अशे खूब व्हडलो मैदान आसले ते आनी तो उजो इतल्यान कंट्रोल जावपाचो नासलो त्या लोकांनी दनपारां पेटलेलो न्हू तो सो विंड वारोय भरपूर आसलो सो त्या खातीर तो वाऱ्यान चड धांवपाक लागलो आमी आमच्या कडेन साध्य जालें कारण आमची गाडी आनी आमचे ते लोकल पिपल तेंचे कडेन ते पंप आसले तेंचे कडेन पंप आसल्या कारणान तेंच्या पंपानूय आमी उदक स्प्रेड करून मारले त्या खातीर तो कंट्रोल जालो सद्या कंट्रोलान आहा आतां काय थंयसर हें ना डेंजरस काय पूण कितें इन्फॉर्मेशन की कसो पेटलो इन्फॉर्मेशन मिन्स ते लोकलांक आमी विचारलेले ते म्हणटा सदां वर्साच्या वर्स अशेंच घालता लोक अशेंच घालता जाल्यार म्हाजी एक तांकां रिक्वेस्ट आसा लोकांक ते जे कोण हे प्लांटेशन करतात ओनर जे आसा प्लांटेशन ओनर तेंच्यांनी एक सादारण 6 मिटराचो तरी एक आगीस काडून दवरपाचो जेणे करून तो उजो तेंच्या प्लांटेशना मेरेन प्रॉपर्टी मेरेन पावचो ना आनी असो उजो कोणी घालचोय बी न्हू कित्याक तर आतां पळय हे जळ्या कारणान सुकणीं आसतली जावं जनावरां खंयची आसतली त्या जनावरांचे पोट ते थंयसर ते रावपाचें तेंचो तो घर कशें तें तशें आमी आमच्या घरान रावतात तशें ते बी घरान आपल्या रावतात आतां आमी म्हणटात सादारण वाघ येयलो गांवांत आनी हें जालें तें जालें पूण वाघ कित्याक येता गांवांत हे अशें पेटयतात रानां म्हणून ते वाघ बी गांवांत भोंवतात मागीर त्या खातीर तांकां रिक्वेस्ट आहा म्हाजी की अशें उजो घालून अशें रस्त्यार सोडचो न्हू
उजो घातलो कारणा खातीर कसल्याय जाल्यार तो थंय रावन तो पालोवचो जेणे करून दुसऱ्याक त्रास जावचो ना ही माझी तांकां कळकळीची विनंती आसा. आणि दुसरी गोष्ट हे प्लांटेशन करपी लोक जे आसा ते गव्हर्मेंटा कडेन मागीर कॉन्फन्सेशन मागतात की आपणाचे अशें जळ्ळे तशें जळ्ळे म्हणून, पूण ते हें चिंतिना बाबा आपणा गव्हर्मेंट म्हणजे खूद तुमी आमीच गव्हर्मेंट आमचेच पयशे ते तुमी ती कॉम्पेन्सेशन मागच्या पयलीं ते तुमी सगळे सरावंडींग जर तुमची एरिया जर क्लीन करीत हागीस काडून जाल्यार ते तुमच्या प्लांटेशना मेरेन पावचे ना उजो. त्या खातीर ती तेंच्यांनी केअर घेवपाक जाय अशी म्हाजी एक विनंती आहा तांकां. अंदाजे कितलो वेळ लागलो तुमकां? आमकां सादारण 4 वरां लागली 4 वरां लागली उजो पालोवपाक. 4 वरां म्हणजे तुमी इमेजीन करा की हो उजो कसो आसलो.